म्हणा वॉच पासय ऑन गोवा न्यूज हब. डेसेनियल एक्सपोजिशन ऑफ होली रेलिक्स ऑफ सेंट फ्रांसीस झेवियर चलता आसतना आमी वेगवेगळ्या जाग्याचेर वचून तुमचे मुखार पासय हाडली आनी ह्या पासयेन आमी तुमकां दाखयले जेन्ना होली रेलिक्स म्हणटा तेन्ना ते रेलिक्स फक्त ओल्ड गोवा न्ही जाल्यार सेंट फ्रांसीस झेवियरांचे रेलिक्स वेगवेगळ्या जाग्याचेर आसा. आमी फाटल्या पासयेन दाखयलें की खंय फर्स्ट टायम सेंट फ्रांसीस झेवियरांचे रेलिक्स आयले ते रायबंदरा आनी थंयच्यान नंतर ओल्ड गोवा घेवन गेले. आमी सद्या येयल्ले आसा अशा एक चर्चीत जंय तांचे रेलिक्स आसा. आमी आसा भाटपाळे आनी आयिल्ले आसा सेंट फ्रांसीस झेवियर चर्च आनी मेळटले हांगच्या फादरांक. फादर देव बरें करूं वेळ दिलो म्हणून. सो आमी मेळटा फादरांक आनी जशें आमी तुमकां सांगलें म्हत्वाचो प्रश्न की रेलिक्स हांगा आसा ते कशे रेलिक्स कसले रेलिक्स केन्ना आयले ते जाणून घेतले. पूण तेजे पयलीं हांगा तुमी हे रिनोवेट केलें दिसता कंप्लीट कॉम्प्लेक्स. मदीं पयलीं पळयताले तेन्ना हांगा काम चलतालें. सो हे केन्ना इनॉग्रेशन जालें? आमची सुरवात म्हणटा ती अशी की पयलें ते आतां हॉल केलां पळय तें पयलें कॉपेल हाडलें हांगा. हय ते 1934 to 37 म्हणल्यार तेन्ना सावन बांदलेले ते. आनी तेचे उपरांत मागीर त्याच कॉपेलान इग्रोज जाली आनी 1968 ती इग्रोज जाली. आनी अशें म्हणटात की तेन्ना ते आडाचो कुडको सांफ्रांशीस शावेराचो रेलीक तेन्ना त्या बिस्पान दिल्लो आनी मागीर जायत्या वर्सांनी म्हणल्यार 1984 वर्सा ही इग्रोज बांदली. सो 68 पासून हांगा आसा हय रेलिक्स. हय 68 पासून हा. ओके 84 इग्रोज बांदली आनी मागीर आमी हांगा दवरताले. पयलीं ती भितर दवरताले आनी नोवेनाच्या दिसांनी आनी फेस्ताक आमी उमाळांक दवरताले. आनी फेस्ताच्या सांजचे अदीक करून आमी सांजचे 4 ते वाको दीस सुमार आमी ती सांजचे 8 पासून आमच्या हिंदू भाव भयणां सगलीं आख्ख्या वाराडाचे आख्खे तालुकेचे म्हणून येतात. सगलीं हिंदू भाव भयणां हांगा येतात. वाती पेटयतात, जेले घालतात, मेण दितात. म्हणल्यार एक एकदां आमचे कुडीचे सांजे समोसींचे बरें नान आमी ते हें करता ते वातीचो तो सिंबल कसो तो मेणाचे भेटयतात आनी आपल्याक भलायकी मागतात. म्हणटा थोडीं मागोवंक येतात, थोडीं देवाक आर्गां दिवंक येतात आनी गोंयच्या सायबा लागीं विनोती करतात. ओके आमी पळोवंक शकता भितर. सो दिस इज रिनोवेटेड प्रिमायसेस. आतां ह्या वर्सा 2024 आमचे इग्रोज बांदलेल्याक 40 वर्सां जातात. त्या पासत ह्या निमतान आमी आख्खी रेनोवेट केली. जावं पेंटींग करून ग्रेनायट घालून आख्खो फोर चेंज करून आल्तार करून आनी अशें आख्खी रेनोवेट केली. आनी सांफ्रांसाची रेलीक आमी वयर दवरली ताचे मुर्ती लागीं. ते वयर दवरले हांगच्यान पळोवपाक मेळटा. हय हय सगळ्यांक पळोवपाक. एकदां वर्सान एकदां ती सकयल काडटात नोवेनाच्या दिसांनी. नोवेनाच्या दिसा. आनी जशें तुमी म्हटलें हिंदू भाव भयणां येवन हांगा येतात. सो हे पयलीं पासून चालू आसा. तें चालूच आहा जायतीं वर्सां जालीं. कित्याक ही परब आमी म्हणटात हे ओल्ड गोवाच न्हय आनी जंय जंय इग्रोज आहा पळय थी आनी हांगा आमची क्रिस्तांवांचीच न्हय सगलीं आपल्याच्या घरांनी पासून हिंदू परब समोर म्हणटात लोक पासून फेस्ताक तेंगेर जेवणाक बा येतात अशें. आनी ते पासत ती हांगा येतात मागीर सगलीं आनी वाती पेटोवन हें बा करून तेंची आदींच सान सो हें आहा ती.
रेलिक्सा बद्दल दिस इज बोन होय. ऑफ जायते फावटी आदी म्हणटाले ताचे नाकपूट म्हणटाले, पूण हांवें पयलें ताचेर बरयल्लें आसा ऑसिबूस एक्स सान फ्रांसीस शावियर एक्स ऑसिबूस, म्हळ्यार फ्रॉम द बोन ऑफ सेंट फ्रांसीस झेवियर. वीच लँग्वेज इज दिस? लॅटीन. लॅटीन. हय. ऑसिबुक्स. ऑसिबूस. ओके. ऑसिबूस. हय. म्हणटात त्या ताचेर बरयल्लें आसा. ताचेर बरयल्लें आसा. आनी ते कित्यान दवरला ते एक्झॅक्टली रेलिक्स? ताका आमी धाकटलो मॉन्स्ट्रन्स म्हणटा तो धाकटलो आहा पळय तो. मागीर आतां आमी ह्या बॉक्सान घातला तो मागीर घातला, पूण पयलो सान त्या हितून आहा मॉन्स्ट्रन्सांचेरूच आहा. तातूंच आसा तो. हय. म्हणजे 1968 जो हाडिल्लो आनी ते सिल्वर ह्या पळय तातूनच आसा मॉन्स्ट्रन्सान आहा. मॉन्स्टन्स. हय. मॉन्स्टन्सान घालून दवरिल्लो आसा तो अजून म्हणसर तसोच आसा. हय. चेंज करून ना चेंज करून फकत हांवें आतां भायलें बॉक्स केला ते हें केलां पळय. ताका आनीक एक्स्ट्रा प्रोटेक्शन हें तुमी केलां आतां. हय. ओके. आनी तेजी रिलिजियस इम्पॉर्टन्स कितें? आतां एक म्हणजे होली रेलिक्स ऑलवेज हॅज रिलिजियस इम्पॉर्टन्स वेर एवर अक्रॉस दी वर्ल्ड. ओल्ड गोवा इज ऑल्सो मोर फेमस बिकॉज ऑफ रेलिक्स देन मॉन्युमेंट्स. सो हांगाय तशेंच जालां तुमचें की लोक पयसच्यान पळोवपाक येता किंवा हय नोयनाच्या दिसांनी चड येता आनी मागूंक येता. आतां रॅलिक्स म्हणटा तेन्ना आमच्यान म्हणटा ताका क्लास आसता न्हू. फर्स्ट रॅलीक म्हणटा पळय ती मनशाची कुडीचो कूड. आतां जशें परी बागेन फ्रांसीस शावियराची ओल्ड गोवा आसा ती फर्स्ट रॅलीक. ओके. फर्स्ट रॅलीक. आनी ताच्या हाडाचो कुडको वो ताचे कुडीचो कुडको फर्स्ट रॅलीकूच जाता. जेन्ना आमी ताचे ड्रेस वो तो कितें वापुट्टा क्लॉथ. हय क्लॉथ ताका आमी सेकेंड रॅलिक्स म्हणटले, सेकेंड क्लास रॅलीक म्हणटात तो आतां. आनी ताचे उपरांत मागीर आनी एक क्लास आहा जंय तेंकून हाडटात. आतां समज कितें आमी घेतली वस्त आमी सान फ्रांसाचे आतां भोजोणेक वयतात थंयसर ती तेंकून हाडटात पळय ती. सो ती रॅलीक म्हणटात. ओके. म्हणटात ती तेंकून हाडटात आनी दॅट इज थर्ड. या सो देर आर क्लासेस. या क्लासीस. वन इज दी बॉडी द बॉडी इटसेल्फ. सो पार्ट्स ऑफ द बॉडी लायक सेंट फ्रांसीस झेवियर ताची आख्खी कूड हांगा आहा ओल्ड गोवा. त्या भायर ताचो हात हांगा आमच्या रोमांक आहा. रोमन. So that is both are first class and this also would be considered as the first class because it is part of the body. ओके. अँड ते हे जायना करप्ट जायना. इट इज हां तशी आसा. इनकरप्टेबल म्हणटात ताका. आनी स्पिरिच्युअल जर सिग्निफिकन्स पळयलें जाल्यार ओल्ड गोवा आनी हांगा यू गेट सेम कायंड ऑफ ट्रिटमेंट ऑर? येस येस. कित्याक आमी स्वत मानता तेन्ना इट इज लायक द प्रेजन्स ऑफ द पर्सन ताच्या तासणे कशी सान फ्रांसीस तास. आनी जरी धाकटुलो कहो कुडको दिसता तो पूण भावाट व्हडलो सगळ्यांचो त्या सान फ्रांसीस आहा म्हणून. आनी त्या पासत आमच्या जेन्ना आमी नोयनाक वता हांगा लोक एक दीस वयतलो ओल्ड गोवा. आतां एक्सपोजिशन आहा म्हणून गोडेक जायते फावटी गेला पूण नाल्यार हेरा वर्सांनी सगलो लोक येता नोवेनाक हांगा. सगलो लोक आमच्या आख्ख्या तालुक्याचो लोक हांगा येता नोवेनाक. म्हणल्यार त्या पासून आमी सकाळीं एक मीस करता आनी सांजचे एक मीस करतात. ओके. आनी मागीर पोरबेक आमी 3 मिसां करतात सकाळीं 6:30, 8 आनी 10. कित्याक सगल्या हितून सारको लोक बोत्ता सारको. आनी हे फावटी आमी भायर केल्ले आमी चडशे भायर करता कित्याक पावना लोक. बारीक. हय म्हणटा चडशे फेस्त आमी चडशे भायर करता आनी सगलो लोक सारको बोत्ता 6:30च्या मिसाक सारको आनी 8:30च्या मिसाक सारको चड जाता सारको लोक. आख्ख्या हेचो न्हू तो आख्ख्या तालुक्याचो. पुराय तालुक्याचो. हय आख्ख्या तालुक्याचो. आतां अगेन कमिंग बॅक टू दीस चर्चीस सेंट फ्रांसीस झेवियरांची जी चर्च आसा पळय न्ही एक हांगा आसा दुसरी बोरी आसा. आय थिंक देर आर 6 ऑफ देम. हय. मागीर आमचे ते वाटेन हांगा आहा कोरगांव आहा पेडण्यान. मागीर तिराकोल आहा. शिवोलेक आसा. शोले ना शोले ना. तिराकोल आसा. हय ते वाटेन आहा. दुलेरान एक. प्रत्येक चर्चीन एक कितें तरी रेलिक्स आसा तांचे. सम एज क्लॉथ. साम हात चडश्यो सगळ्या इगोजांनी ना अशें. सम एज स्कीन. हय
साम So skin is considered as first class, second class? फर्स्ट रॅली जातली Because it's part of the body. Okay. आणि ह्या आतां तुमी सांबाळून दवरता आसतना आतां वर्साक एकदां काडून तुमी पुसता हें करता? ती आमी हय म्हणजे ती आनी हेतूंतली भायर काडना आतां ते बॉक्सानूच घालून दवरल्या ती आनी ती फकत भायल्यान कित्याक आतां लोक उमाव घेता न्हू त्या पासून आमी ती बॉक्सांतल्यान भायर काडना जाल्यार मागीर ती मागीर काडून हांगात हय हांगा दवरता आमी आनी एका मेजाचेर दवरतात आनी जाय तो लोक मागीर येतात. पळय टोपरी झबली माणे सगळे हाडल्यात हां. हे तांदूळ सामके पौश्टीक भुरग्याक बरे आनी हें मुगो तेल कालूच घेवन आयला दुकानांतल्यान. मम्मा तू इतल्या पयसल्यान हें घेवन येयला? मागीर म्हाका तुमची काळजी ना तर राव गो हांव तुका कितें तरी खावपाक करता. आगे पळय गो शी पाड पडू हांचे कसलो सावार आयला देव जाणा. कितले आशेन हाडिल्ले हांवें सगळे. मम्मा तू चड चिंतू नाका राव. हे पळय सगळ्यान शुद्ध पंचामृत जे दिता शुद्धता आणि पौष्टिकतेची हमी आणि त्याच वांगडा ही वेगवेगळी शुद्ध तेलां आणि बरेच प्रोडक्ट्स अशें जशी आवयची माया जायना कमी पंचामृता दिता शुद्धतेची हमी. सुपर एक्स्ट्रा लॉंग बासमती रायस, पंचामृता फोर्टिफाइड चक्की फ्रेश आटा, प्रीमियम लॉन्ग क्वालिटी बासमती राइस, हिमालयन पिंक सॉल्ट, variety of cold press oils, Panchamruta. Okay, what is your experience here as a priest? हय हांव पयलोच पाद्री जातोच आमी थोड्या एक्सपिरियन्साक आमी ओल्ड गोवा वेतात सो थी म्हाका सेंट फ्रांसीस झेवियर मेळ्ळो. मागीर परतून हांव दुसरे इगोर्जांनी पडल्या उपरांत मागीर परतून 5 वर्सां ओल्ड गोवा आसलो आनी आतां म्हाका हें आतां 6 वर्स म्हजें हांगा आनी परतून सेंट फ्रांसीस झेवियराची ती इग्रोज म्हाका मेवली आनी त्या पासून म्हाका हें खुशालकाय भोगता की म्हाका बोगोर सेंट फ्रांसीसाचीच हें मेवता म्हणून इग्रोज मेवता म्हणून आनी तातूंत वावर करपाक. आनी एक हांगा हांवें अनुभवलां की लोकांचो भावाट व्हड सान फ्रांसीस झेवियराचेर जायतोच लोक येता आनी नाल्यार कितें जाता दुसऱ्या इगोर्जांनी दुसरे भाग्यवंत आसतात पूण त्या गांवचो लोक ती फेस्ताक वेतलो नोयेनाक वेतलो चडसो दुसऱ्या इगोर्जांतलो दुसऱ्या इगोर्जांनी वेता सांतांतोनीचे हितून वयता पूण सान फ्रांसीस म्हणल्यार सगळ्याकूच कसो जाता आनी ती सगल्यो आख्खो तालुकात येता पेट्रन सेंट. सो आमच्या इगोजेचो पेट्रन सेंट आख्ख्या गोंयचो पेट्रन सेंट म्हणल्यार आमच्या इगोजेचो पेट्रन म्हणजे त्या पासून सगळे लोक हांगा येता आनी आमकां पयस पडटा आनी अशें म्हणटात की आमचे थोडे जाणटे म्हणटाले तेन्ना जायत्या वर्सां फाटीं आमचो लोक थंयसर गेल्लो ओल्ड गोवा गेल्लो आनी तेन्ना त्या पाद्रीन विचारलें तुमी खंयसर सान आयला आनी त्या पाद्रीन म्हटलें आमी त्या लोकांन म्हटलें आमी काणकोणसान येयल्या आनी तेन्ना जायतीं वर्सां फाटीं म्हणटा तो म्हणूंक लागलो तुमी इतले पयस येतात तुमकां इतलें पयस पडटा म्हणून तुमकां रॅलीक दिवपाक लायता म्हणून दॅट्स हाव इट केम. हय दॅट थॉट केम. हय दॅट थॉट केम म्हणजे तेन्ना आतां तर आमकां गाडयो आहात आनी रस्ते म्हणजे तेन्ना जायतीं वर्सां फाटीं ते 68 हय सून आफ्टर लिबरेशन. हय आनी तेन्ना इतलें हें नासलें न्हू आनी इतले वर्सां ते मागीर वचोन ती रावतालीं ती नोवेनाक म्हणटात त्या फादराकूय मातशें हें दिसलें इतले पयस स्थान येयला आनी लोक हांगा रावता म्हणटात चल तुमकां हांगा हें करया म्हणून रॅलीक. पीपल हॅव विटनेस्ड मिरेकल्स हियर. हय येतात बोथ हिंदूज एंड कॅथलीक. जेणी हांगा मागून घेतल्या तेंचे हें जाल्लें आसा पावल्लो आसा. हय आमी फाटींच आमी रेनोवेशन करताले एकलो आमचो इलेक्ट्रिशन मिथून म्हणून वयर काम करतालो तो मोडलो कोणो आनी सारको हांगा पडलो हिड्यात कुडक्याक कहो तरी हांगा बरो सालवार तो आल्तार आहा हांगा आनी हांगा थोडे ते फॅनाचे हें आहलेत म्हणल्यार हांगा पडलो आनी तकलेक कांय जागना आनी भेणाक कांय जागना बरो हायटीसान पडलो सारको वयरसान आनी तोय म्हणटा आपूण सालवार जालो मोन्नांतलो सालवार जालो म्हणटा तो आनी एक गोजेन म्हणून आनी सान फ्रांसीसानूच आपल्याक सालवार केलो अशें म्हणटा तो. कित्याक खरें म्हणल्यार पडला तो पळोवन आमी सारकें हें जाल्लें मागीर ताका घोण कशी येयली पूण फकत पांयांक मातसो हें जालो ताका
इंजरी जाली कित्याक पांयान पडलो सारको तो आनी हाडां ही सगळीं हें केल्यान जॉयंट केल्यान तेका ऑपरेशन करून हांगा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान पूण साल्वार जालो तीच मिलाक आमकांय मातशें हें जालें तो साल्वार जालो म्हणून कित्याक आमचें काम करता आसतना पडलो म्हणटा अश्यो जायत्यो मिलाग्री आनी जायतीं जाणां येतात आमचे हिंदू भाव भयणां पासून येतात आनी ती सांगतात आमी फादर आमी मागलेलें तेन्ना आनी आमकां मेळ्ळें जावं भुरग्याचें देणें जावं आमकां कामां पासत आमी मागलेलें आनी आमकां मेळ्ळें ते पासत आमी परतून आर्गां दिवपाक आयल्या म्हणून आनी सगल्यांचोच भाव तो तुमचे पर्सनल एक्सपिरियन्स कितें होय एक म्हणल्यार म्हाकाय दिसता की लोकांच्या भावार्था वरवीं म्हाजोय अदीक भावार्थ सांफ्राजाचेर अदीक वाडटा आनी ताच्या जिविताचेर अदीक आमी नियाळ करीत रावता वर्साच्या वर्सा आनी तो म्हाकाय एक इन्स्पिरेशन जाता अशें म्हणटात की सांफ्राजीस शावेर सारको गांवांनी पयस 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 भोंवत रावलो आनी म्हाकाय मागीर उमेद येता खंय पयस पयस वचोन देवाचें उतर परगटपाचें आनी तो सारको ताच्या जिवितूच एक वेगळेच तरेचें पयस पयस वचोन देवाचें उतर परगटपाचें आतां तरी आमकां मोटरसायकल मारून गाडी करून लागीं म्हणजे वचों येता तेन्ना बाबडो तो बोटीर कितलें वर्सां वयर बोटीरूच आसतालो आनी तरी पूण तो सारकें जीव झरोवन मेलो म्हणटा पळय तसो म्हाकाय तें इन्स्पिरेशन येता जायते फावटी की हांवूय खंय आतां सगळे इगोजेन हांव वयता थंय हांव मागीर खंयचे इगोजेन नोयान आहा जाल्यार हांव वयता सारको पयस नाल्यार पयस आनी तो ते वाटेन हांव मालवण ते वाटेन गेलो तसो शर्मावांक आनी असो पयस पयस पासून वचपाक म्हाकाय उर्बा येता सांफ्राजा भाशेन चलताचे भाशेन देवाचें उतर परगटया म्हणून तुमी हेका वचून आयले एक्सपोजिशनाक वचून आयले ना आमकां ह्या दिसांनी नोवेना पासत वचूंक मेळोंगना पूण आमची 14 डिसेंबर भाटपाल आनी चिपले ह्यो 2 पॅरिशींची रोमार आहा सो आमी बस करून सगळीं आमी वेतेल्यो पयलीं आमी उमाव घेतल्यो आनी मागीर आमकां मिसा 11 वाजता सो हांव पादिकार हे इगोजेचो आनी एक इगोज आसा चिपले ते इगोजेचोय पारोकियल एडमिनिस्ट्रेटर सो इन चार्ज ऑफ दॅट चर्च ऑल्सो सो आमच्यो मागीर दोनूय इगोज्यो आमकां ते मीस दवरला थंयसर ते दिसा वतले त्या दिसा हाजे पयलींचे एक्सपोजिशन्स तुमी अटेंड केला होय तेन्ना हांव ओल्ड गोवा आहलो तुमचो कितें वॉट वॉज युअर रोल दे आय वॉज अ डायरेक्टर ऑफ लिटर्जी म्हणल्यार आमी जे मागणें करता ताचें कशें करपाचें तें त्या मिसार कितें मांडावळ करपाची तेन्ना हांव आसलो थंयसर म्हणटात आनी त्या भायर आमकां आनी एक स्टॉल दिल्लें जंय आमी एक स्टॉल घातलेलें लिटर्जिकल सेंटरान सान एक जेजू केल्लो आनी सगळे साक्रामेंत केल्ले म्हणजे मनीस कशे तरेन आपली यात्रा करता पळय ती आनी जायतो लोक तेन्ना पासून येतालो दिस वॉज लास्ट एक्सपोजिशन दॅट वॉज द लास्ट एक्सपोजिशन फर्स्ट एवर एक्सपोजिशन whenever I meet any priest I ask this question first ever your childhood you must have gone to old Goa as a child हय you are from Goa हय आय एम फ्रॉम गोवा खंयचे आय एम फ्रॉम कोलवाले कोलवाळे ओके म्हणटात हय धाकटें आसतना हांव शर्मान सांगतालो की सांफ्राजीस शावेर पॅरिसाक शिकलो हे युनिवर्सिटीन आनी हांव थंय जल्मलो अच्छा हांव पॅरिसाक जाल्लो म्हाजी माय पाय थंय गेल्ली डॅडी थंय काम करतालो म्हणटच हांव पॅरिसाक जाल्लो आनी मागीर आमी येयली 86 टेक्निकली यू वुडंट बी अ फ्रेंच नॅशनल नाव ना ना म्हणजे मागीर इंडियन हेचेर मामी डॅडी इंडियनाचेर आहली म्हणटात हांव मागीर आनी त्या पासत म्हाका मागीर ती उमेद भोगता सांव फ्रांसीस तर स्पेनाक सान गोंया येयलो म्हाकाय दिसता हांव पॅरिसाक सान गोंया येयलो आनी देवाची उतर परगटून देवाची येवजण आसली तेन्ना धाकटो पूण देवाची येवजण आसली पयस स्थान हाडपाक आनी देव तोच उलो करता आनी पाठयता थंय वचपाचें आमी देव बरें करूं पूण वता वता एक 4-5 गजाली विचारपाक आशिल्ले अबावट दीस नाव दीस आतां हे रिनोवेट केले तेन्ना केल्ले असो दिसता हय हय हो देखाव केला पळय तो हाजो सो हांगा जे लोक येता पळय आनी तेंचे पयलीं कन्फेशन बॉक्सीस आसताले इन चर्च आसात अजूनय आसतात हय ओके पीपल डू कन्फेस हय but this is something because I am not belonging to that religion so out of curiosity I am asking people do confess right now or it has gone down less people are confessing आतां सगळ्याकूच हें जालां की मोस्टली आमचें आतां हें येतलें लँड सिजन म्हणल्यार मागीर आमी जेजूच्या कोश्टा मोन्नाचेर आनी जिवंतपणाचेर नियाळ करता इस्टर येतलो सो लँड सिजनान चडसो लोक कन्फेस जाता कन्फेशन that
That is going दॅट इज on दे एवरी इयर. अशी कितें आमच्या कातोलीक पवित्र सभेन कितें आसा, तूं पातकान पडलें, तुका दिसलें कितें वायट केलें, तुवें कन्फेशनाक वचपाक जाय. पूण सगलो वचोना जायते फावटी. म्हणटा थोडी आतां काजार जावचे आदीं, मागीर एक सॅक्रमेंट घेवचे आदीं ती कन्फेशन करतात. ओके. पूण चडसो लोक आमी मागीर सगळे आख्खे डिनरीचे पाद्री आमी एकामेकाक हेल्प करतात. सो तेन्ना लॅन्थ सिजनान एक दीस दवरतात आनी सगळे आख्खे डिनरीचे पाद्री येतात आनी सगलो आख्खो लोक मागीर कन्फेशन जाता. ओके. आनी आतां जेन झी म्हणून हें आसा, म्हणजे आतां लेटेस्ट यंग क्रावड आसा हू आर व्हेरी मच प्रोन टू मोबायल्स, टेक्नॉलॉजी, they also come in large number for masses or they avoid coming for masses? एटलीस्ट संडे मासीस दे काम येता. हय. वीक डे चडशी दिसती पडना, तर आमचे थोडेच जाणां आसतात. So preachings are also changed in that way that you connect to them because येस, for आमकां Gen Z हांगा to हय आमची इगोजेन हांगा एकूच मीस जाता. पॉप्युलेशन इज ओन्ली 150 फॅमिलीज हा आनी तातूंतल्यो कितें आहा आमचे 300 आमचे गोंय आहा 300 फॅमिलीज आनी 300 भायर पावले अच्छा फॅमिलीज. इक्वल नंबर. सो त्यो फॅमिलीज हें गेल्या म्हणटच जो हांगा आहा तो लोक येता चडसो आमच्या. पूण प्रिचींग तांकां यंगस्टर्सांक कनेक्ट जावपा सारकें हय प्रिचींग. तें करचें, दोनूय कनेक्ट करचें पडटा. ओके. कित्याक एकूच मीस करता आमी न्हू आनी सगलो लोक वयर सकयल बसता, तेतून आमी करता. भुरगीं आसता ताका, आमची भुरगीं थोडीं लेस दॅन 50. ओके. हय. आनी मागीर यूथ आहा थोडो, म्हणल्यार यूथ आमचो आसतलो सुमार 35-40 कितें. ओके. थँक्यू फादर, तुमी वेळ दिलो म्हणून. सो आमी पळयलें भाटपाल चर्च आनी सेंट फ्रांसीस झेवियरांची चर्च, तांच्या नांवान हांगा चर्च आसा आनी रॅलिक्स आसा. खुबशे जाणांक खबर ना की हांगाय रॅलिक्स आसा म्हणून. जर तुमी काणकोणा आयले आनी प्लीज तो व्हडलो बायपास घेवं नाका, भितरल्या रोडान येया, भाटपाळे आयल्या उपरांत हांगा विजीट करा. यू कॅन मीट फादर ऑल्सो आनी विचारपाक शकता. ही इज मोर दॅन विलींग टू शो वेदर रॅलिक्स आहा. लागच्यान पळोवंक मेळना ऑफकोर्स, बट पयसच्यान पळोवन तुमी पांयां पडपाक शकता. तुमी पळयतात पासय ही खाशेली कार्य ऑन युअर फेवरेट वेबसायट www.goaNewsUp.com. कीप वॉचिंग.